आमकां आयज सकाळीं न्यूज गावलो की आमचे कारापूरचे जी भाव भयण आसा ती हांगा येयल्ली आसा, जो डायरेक्टर ऑफ पंचायत आसा तांकां कंप्लेन करपाक येयल्ली आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की ग्रामसभा जेन्ना जाली तेन्ना हो जो लोडाचो इश्यू आसा, जो लोडाचो जो प्रोजेक्ट येता तेजो विरोध सगळ्या ग्रामसभेच्या सदस्यांनी केलो आनी एक रेजोल्युशन पास करून हाडलें की हो जो प्रोजेक्ट आसा हो प्रोजेक्ट बंद करपाचो, कारण खुबशे लूपहोल्स आनी खुबश्यो इलिगॅलिटीज ह्या प्रोजेक्टा बद्दल दिसून येयल्यो. आनी त्या प्रोजेक्टाचेर जेन्ना हांव बसून थंय कारापूर गांवांत गेल्लो, हांव सायटीर वचून पळयली आनी सायटीचेर दिसून येयलें की रस्ते बांदलेले आसा. थंय तुमी भितर पळयला आसतले दोंगर सगळो कट केलो, दोंगरार कांयच ना, फूल तप जाल्लें आसा आनी भितर फूल रस्ते बांदल्या, प्लॉटिंग केल्लें आसा. आनी हें सगळें करता आसतना गांवच्या लोकांक, गांवच्या जे लोक जे आसा जावं थंयचे जे कोण ओनर्स आसा हांकां सारको कॉन्फिडन्सान घेयनासतना जावं सारकी लिगल डॉक्युमेंटेशन करनासतना हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट म्हटल्यार 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर एरियेन येदो व्हडलो प्रोजेक्ट म्हटल्यार गोंयचो सगळ्यांकून व्हडलो प्रोजेक्ट थंय आमकां कन्स्ट्रक्शन करपाक सुरवात केली. हांव जेन्ना सायटीर गेलो तेन्ना म्हाका हेंय दिसून येयलें की त्या प्रोजेक्टाचेर म्हटल्यार बोर्ड मारपाचो आसता, जेन्ना सुप्रीम कोर्टाचें डायरेक्शन आसा की क्लियर कट जें कितें कन्स्ट्रक्शन घडटा, जे परमिशन तेंचे कडेन आसा ती परमिशन्स थंय बोर्डाचेर घालपाक जाय. पूण थंय एकूय बोर्ड आमकां दिसून येवना, पण एक बोर्ड दिसलो की व्हिडिओग्राफी करपाची ना. आनी ती एथॉरिटी कोणान दिल्या म्हटल्यार एथॉरिटी बीन तशें कांय ना, पण व्हिडिओग्राफी फोटोग्राफी थंय ना म्हणटा. आयज अशें दिसून येता की ही जी पंचायत जी आसा ती पंचायत बॉडीन खंय तरी हांकां सपोर्ट केलो. ज्या सरपंचान जावं डेप्युटी सरपंच, आतां खंय सरपंच चेंज जाल्यार डेप्युटी सरपंचाक चार्ज गावल्ली आसा आनी डेप्युटी सरपंचाक सोदपाक गेले नाल्यार गांवचे लोक सोदून गेल्यार डेप्युटी सरपंच मेळत ना. जेन्ना फोर्टनायटली मिटिंगेक तेंच्यांनी रेजोल्युशन घेतलें आनी तें फुडें रेजोल्युशन करपाक धाडपाचें आसलें, डेप्युटी जो डायरेक्टर ऑफ पंचायत तांकां एक स्टॉप नोटीस म्हणून काडलो. आतां हो कशें दिशाभूल करपाचो हें म्हाका दिसता ह्या बीजेपी सरकारान सारकें शिकयल्लें आसा हांकां. कशें हांकां प्रोजेक्ट जे ओनर आसा, प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा हांकां कसो हात दिवपाचो आनी तांकां जाय तशी मनमानी करपाक दिवपाची हें तांकां सारकें खबर आसा. आनी त्याच हितून आयज गांवचे लोक जे आसा, कारापूरचे लोक जे आसा, सरावंड कारापूरचे ते लोक हांगा येयल्ले आसा, तेंच्यांनी एक कंप्लेन जी आसा ती ड्राफ्ट करून तांकां इनवर्ट केल्ली आसा. आनी ती कंप्लेन जी आसा तितून क्लियर कट मेन्शन केल्लें आसा की ह्या प्रोजेक्टाचेर स्टॉप वॉकर हाडचो. 1700 जेन्ना विलाज येता, 300 सुमार फ्लॅट्स येता, स्विमींग अलॉंग विथ स्विमींग पूल, एक आर्टिफिशियल जेन्ना बीच हाडटा, येदो व्हडलो प्रोजेक्ट, गांवांतले दोंगर नश्ट केले, झाडां पेडां काबार केली, जे सेम आसा एक लेक आसा तो लेकाचो डिस्ट्रक्शन, स्प्रिंग्स कितल्योशी आसतलो तेजें डिस्ट्रक्शन, एनवायरमेंटल डॅमेज जी हांगा जाल्ली आसा विथआउट एनवायरमेंट क्लियरन्स. 53 हेक्टर्स लँड हांगा इतल्या हेजेर जेन्ना येदो व्हडलें डिस्ट्रक्शन जाता तेन्ना एनवायरमेंट क्लियरन्स दिवपाक जाय आसलें, बट तें एनवायरमेंट क्लियरन्स हें कांयच ना. म्हटल्यार आयज ह्या बीजेपी सरकाराची मनमानी चल्ल्या. प्रत्येक डिपार्टमेंट, जावं तो चीफ मिनिस्टर दोतोर प्रमोद सावंत आसूं तेजी डिपार्टमेंट आसूं, जावं तो विश्वजीत राणे जो TCP मिनिस्टर आसा, ज्या TCP मिनिस्टरान नाका आसलेली परमिशन्स, जावं ती 39A आसूं 17(2) आसूं, असल्या हितून कितलीशी परमिशन्स ग्रांट केली. आनी आयज ह्या लोडा प्रोजेक्टाचेरूय TCPची कितें कितें परमिशन ग्रांट केला ती तांकां खबर आसा. तशीच पंचायत मिनिस्ट्री जो मोविन गुदिनो आसा ते कायद्याचे कायदो घेवन पालन करून आमी फुडें वयता. सिनियर मोस्ट मिनिस्टर्स आसून वचून आयज ते आपणाक जाय तशी मनमानी करता. कारण एकूच आसा की तांकां पयशांचो आयज म्हटल्यार ग्रिडिनस वाडलेले आसा. पयशे खंयच्यान तरी आमकां मेळटले, स्वार्थ हो वाडलेलो आसा. आनी त्या स्वार्थाक लागून आयज आमच्या गोंयकारांक काबार करपाक आनी गोंयचो सेम सोंपोवपाक लागून हो षडयंत्र बीजेपी सरकारान रचला. आमी प्रत्येक वेळा म्हणटा की गोंय हें उरपाक जाय, गोंय हें फुडल्या पिळगेक दिसपाक जाय. आयज आमचे भुरगे जे ल्हान ल्हान भुरगे आसा ते आयज कितें पळयता, तुमी पळयता आसतले हे फावट गरमी इतली वाडल्या. कशी वाडल्या, कित्याक वाडल्या? कारण एकूच आसा की आयज प्रत्येक कडेन गांवांनी डिस्ट्रक्शन चालू आसा. गांवांनी आमी वयता थंय लँड कन्वर्जन चालू आसा, लँड यूज चेंज चालू आसा, अशें दोंगर कातरप चालू आसा, उजो पेटप चालू आसा. आनी ह्या हितून आयज गोंयकारांनी एकठांय जावपाची गरज आसा. आमी पळयता की थोडे दीस पयलू बांबोये पासून अशेंच स्टॉप वॉक ऑर्डर आसली तांकां कशें रिवोकेशन कितें केलें कांयच खबर ना, काम चालू केलें. आमकां वचून तें स्टॉप करचें पडलें.
आतां पासून मदीं मदीं चालू करता आमकां वचून वचून रावचें पडटा. आयज ह्यो अथॉरिटी खंय न्हिदल्या, हे कलेक्टर मामलेदार खंय न्हिदल्या. रेव्हेन्यू ऑफिसर्स म्हणून आसता तेंच्यांनी रेव्हेन्यू लँड राखपाची आसता. तशीच ह्या कारापूर गांवांत जा सवर्ण गांवांत तेंच्यांनी एक रोड बांदलो, टोटल इलिगल रोड. कोमुलदादीचो जो जागो आसा तो कोमुलदादीच्या जाग्यान कोणच्यान एनओसी घेतली, कितें घेतली हें कांयच ना. आतां पता लापता हो सरकारच असो जाला. त्या सरकाराक म्हणटा तें मात्तूय पडलेलें ना. जेन्ना आरटीआय मारली, अरे आरटीआयची रिपोर्ट्स येयले तेतून काय म्हटल्यार त्या रोडाची कांय डिटेल ना. कोणान पयशे खाल्ले, कोणान पयशे खाल्ले, ह्या कोमुलदादीच्या रोड हाडपाक लागून कोणान पयशे खाल्ले, हो एक प्रश्न आसा. ह्या पयशांच्या शिवाय हो रोड जावचो नासलो. आयज कोमुलदादी सारको जो गांवकारांचो जागो, जो गांवकारांनी दवरपाक जाय आसलो, आमकां दोंगर शेतां करपाक लागून हो गांवकारांक आमकां सांबाळून दवरलो आमच्या जाणट्यांनी. आयज हांगा कितें करता, धंदो चल्ला, पयशे घेवप आनी कोमुलदादी विकप, आनी तो विकून आयज तेंच्यांनी रस्तो केलो. तो रस्तो इतलो व्हडलो आसा म्हटल्यार तूं रस्तो हायवे कसो, जो सकयल्लो हायवे रोड आसा तो धाकटो दिसता आनी तो हायवे व्हडलो दिसता, कॉन्क्रीट रोड. इतल्या लेवलाचेर जे कन्स्ट्रक्शन आयज दिसून येता, लोडा सारक्या व्हडल्या प्रोजेक्टाक तेंच्यांनी अप्रुवल दिले. मुखेलमंत्र्याची एक उत्तर येयना, पीसीबी मिनिस्टराची एक उत्तर येयना, आयज जो पंचायत मिनिस्टर आसा हेजें उत्तर येयना. विधानसभेन तुम्ही व्हडले व्हडले सांगताले आमी सेक्रेटरीचेर एक्शन घेतले, कोण इनलिगलिटी करता जाल्यार तांकां आमी एक्शन करतले, तांकां ट्रान्सफर करतले. आयज अशें दिसून येता तो सेक्रेटरी लीव मारून वयता, 2-2 दीस लीव मारून वयता. नात, अरे हेड ऑफ चार्ज दिया, 2 दीस दिला मागीर दुसऱ्यांक चार्ज दिया. आयज प्रशासन तुमच्या दारी म्हणटा, जेन्ना आमचे लोक गोंयकार तुमच्या दारी वयता तेन्ना ते गोंयकारांक धांवणयता. सरपंच ना, डेप्युटी सरपंच ना, जो सेक्रेटरी ना, म्हटल्यार कशी पंचायत कशी चलता. जो अंत्योदया तत्व म्हणटा, ग्रामोदय तत्व म्हणटा, तत्वां गेली खंय. हांगा ही भाशणां दिवन ही तत्वां मुखेलमंत्र्यान खंय लिपोवन दवरिल्या ती आमकां सोदची पडटली. हांव खरेंच आमच्या ह्या गांवच्या लोकांचो खरेंच अभिमान म्हणटा, कित्याक तेंच्यांनी झूज जे दिल्लें आसा, सुरवात जी केल्ली आसा, ही सुरवात काबार जावपाक जायना, ही फुडें वचपाक जाय. जेन्ना पर्यंत न्याय मेळना तेन्ना पर्यंत. कारण इतले दीस आयज ते थंय आसा, मुखेलमंत्र्यान येवन तांकां विचारपाक जाय आसलें, जावं थंयच्या स्थानीक आमदारांनी येवन तांकां सपोर्ट दिवपाक जाय आसलो, कित्याक तो रुलींग आमदार आसा. त्या रुलींग आमदाराक तो सांगपाक जाय आसलें की हेंचो आयज प्रश्न कितें आसा. तो विश्वजीत राण्याक सांगपाक जाय आसलें टीसीपी परमिशन कशी दिली, हो जागो कसो विकलो, कित्याक विकलो, लोकांक कशें फटयले. आयज बारीक समाजाच्या लोकांक फटयता. जेन्ना तेंच्यो काजीचे बागायदार आमी पळयले, जाणटी बावडी बायल रडपाक लागली, आमचो जे पूत आसा हो हेजेरूच जगता म्हणून, ह्या काजींचेर जगता म्हणून. आयज त्यो काजी कातरून उडयल्यो, त्यो लासयल्यो, मारून उडयल्यो. आनी काजूची फेस्टिवलां जी आसा ती हांगा व्हडली व्हडली जाता, करोडांनी पयसो मोडटा. आयज आमचो टॅक्स पेयर मनी हांगा वेस्ट जाता. आनी ह्या हितून हांव गोंयकारांक उलो मारता, हो जो प्रोटेस्ट आसा हो कारापूरचोच न्हू, हो गोंयकारांचो प्रोटेस्ट. प्रत्येक गोंयकारांनी हेंच्या वांगडा उबे रावपाक जाय. आमी सगळे सायडीक दवरून, कित्याक आयज समज आमी उबे रावना, हो आमचो गांव. कारापूर सारके अशे कितलेशे गांव आसा आमचे गांव. हे गांव आमी राखपाक आयज फुडें सरूंक जाय. आनी आमी आयज समज फुडें सरना जाल्यार आमी गोंयकार म्हणपाचे न्हू. आयज कोण कोण येवन कितें नाटकां करतले आनी हांगा आपणाची दादागिरी करपाक सोदतले, ते धमक्यो दितल्यो. म्हाका आयकोंक येयल्लें की खूब जाणांक धमक्यो गावल्यो, खूब जाणांक ऑफरी येता आनी कितें येता. पण गोंयकार आयज उठल्या, गोंयकार आपणाच्या गांवा खातीर उठल्या आनी ह्या सैमा खातीर उठल्या. हो सैम राखपाची जबाबदारी प्रत्येक गोंयकाराची आसा, तशी म्हाजीय आसा. हांव बिंग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगा येयल्लो आसा, तांकां पूर्ण तेंको हो प्रत्येक वेळा ज्या ज्या टायमार ते म्हाका सांगतले, उलो मारतले, हांव त्या त्या टायमार तेंच्या वांगडा आसतलो. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे द्वारे आमचो जेन्ना जेन्ना मुवमेंट फुडें वयतलो आमी तांकां पूर्ण तेंको आमचो दितले. तशेंच आमी डिपार्टमेंट एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आसा तितूनय कंप्लेन म्हाज्या थ्रू हांव घालतलो की एनवायरमेंट क्लियरन्स घेयनासतना कशें तेंच्यांनी हांकां परमिशन दिलें. कित्याक हो एनवायरमेंट डिपार्टमेंट हो सुशागाद आसा, हो मस्तेपणां करता, हांगा चोरता, लुट्टा, पडलेले ना. पूण हेंचेर एक्शन घेतले आनी समज एक्शन घेयना जाल्यार त्या ऑफिसरांचेर, मेंबर सेक्रेटरी आनी कोण आसा तेंचेर एक्शन घेवपाक आमी फाटीं फुडें सरपाचे ना. सो हांव मागता गोंयकारां कडेन एकजूट रावया आनी आमी ह्या कारा वांगडा जो श्रवण कारापूर गांव आसा हेंच्या वांगडा एकटे रावन हो लोडाचो प्रोजेक्ट हो भायर मारूया. आतां ह्या सिस्टमान आमी पळयलां मंत्र्याचो, सीएमाचो फोन येयल्या शिवाय कांयच जायना. ती फायल्यो थंय लावन दवरिता. आमकां कोण तरी फोन मारतलो, हांगांतल्यान नाल्यार दिल्लीच्यान तरी फोन येता आनी ह्या फोनांचेर ही सगळी अंदाधुंदी चल्ल्या. हो कारबार कसो आसा, हांगा हेंकां बेश्टे पपीट कशे बसयल्या.
खरे कायद्यानुसार कितें करपाक जाय ते कायद्यानुसार कांयच जायना. एडमिनिस्ट्रेशन हे टोटल कॉलॅप्स जाल्लें आसा गोंयांत आनी हे कॉलॅप्स एडमिनिस्ट्रेशनाक लागून गोंय सोंपता. आयज करप्शन म्हटल्यार हो भ्रश्टाचारी सरकार प्रत्येक डिपार्टमेंट जी स्वता तेंची डिपार्टमेंटां आसा त्या डिपार्टमेंट करप्ट जाल्लें आसा. हे भ्रश्टाचारान बुडलेले आसा आनी हे बुडल्या जे आसा पळय तांकां भायर मारचें पडटलें. हांकां आमी समज भायर मारना नाल्यार हे गोंय सोंपयतले.